आमचे बोमाचो तो इश्यू जालो पळय आनी बोमकारान आतां 22 जाणांक फोंडा SDM सब डिव्हिजनल मॅजिस्ट्रेट तेणें हें काडला, नोटीस काडला तेंकां आनी फेब्रुवारी 2 तारीख आपयल्या. तशेंच तेंकां सांगलां बॉन्ड दिवचे पडटले म्हणून 10,000 बॉन्ड आमकां सिक्युरिटी आनी 6 म्हयने तेणी मेंटेन फीस करची म्हणून. तुमी हेजेर ह्या विशयाचेर कितें सांगू? आमी आतांच सांगले की जशें स्पेशली ST समाजाक टार्गेट करपाचे BJPचे षडयंत्र सध्या चल्ला. आतां बोमाचे सगळ्यांक खबर आसा की बोमा जो रोड वायडनिंग जाता तो इश्यू कितलो तापलेलो आसा आनी ते विशय तापला रिजन कित्याक की लोकांक अजून मेरेन सारको अलायनमेंट दाखोवंक ना, लोकांक अजून सारके थंयच्यान क्लॅरिटी मेळोंक ना, लोकांचे जमनी थंयसर एक्विजिशनाक घातलेले आसा, लोक डिमांड दुसरो करता, ग्रामसभेन दुसरें दाखयता आनी हे सगळें कन्फ्युजन थंय जाल्लें आसा. हेका लागून आमी SC ST कमिशना कडेन गेल्ले, थंयसरूय आमी आमचे विचार मांडलेले, त्या लोकांनी मांडलेले. आनी लास्ट टायम जेन्ना थंयसर डिमार्केशन करपाक येयल्ले तेन्ना थंयचे जे लोकल्स आसले, स्पेशली जी जाणटी बायलां आसली, तांकां पुलिसांनी ओडून व्हरोन बसोवन तेंचे हात बीन सगळे सामके दुखावले. कोणाचो प्रेशर वाडलेलो, कोणाची शुगर वाडलेली, मागीर ती हॉस्पिटलांत पावली, ID हॉस्पिटलांत पावली आनी अशी परिस्थिती जाल्ली. आतां हें जालें आसतना तेन्ना आतां लेटस्ट 22 जाणांक नोटीस येयल्या. आतां 22 जाणांक तुमकां दाखयता पळय, हांगा हेचेर नांवां आसा, ही 19 नांवां आसा आनी हांगा ह्या हेचेर 3 नांवां आसा. ही नोटीस येयला तांकां फोंड्याच्यान SDMच्यान. आनी तो कितें म्हणटा की हांगासले जे लोक आसा, ओपोनंट्स आर व्हेरी एग्रेसिव्ह, भितर तेंची स्टेटमेंट आसा, ओपोनंट्स आर व्हेरी एग्रेसिव्ह. ओपोनंट्स म्हटल्यार कोण? हे गांवचे लोक जे कितली वर्सां, कितल्यांचे पुर्वज ह्या गांवांत रावला, शांतीकायेन रावला, हो गांव स्थापन केला, ह्या गांवांत देवळां स्थापन केले, थंय सगळे रिलिजियस एक्टिविटीज करता, मॅक्झिमम भितरले हिंदू. आतां हे हिंदुत्व BJP सरकार हे म्हणटा की हांगा ओपोनेंट्स आर व्हेरी एग्रेसिव्ह and arrogant in nature, okay, and there is every possibility of committing serious cognizable offense from the hands of the opponent and breach of peace and in the locality and may turn into law and order. आता हो हिंदुत्व सरकार हिंदूंच सांगता की हिंदू हे खूप वायलेंट आसात, ते लॉ एंड ऑर्डर करतले, प्रॉब्लेम करतले, ते एरोगंट आसा, जाल्यार हे कशें कितें हे आमकां तरी कळना. आतां तांकां नोटीस येयला आनी भितर बरयला, whereas the above information had made me to form the opinion that you may perhaps indulge in violent activities, thereby committing breach of peace and disturbing the public tranquility. म्हणजे हे आतां फुडें आपलो गॅस करतात, एजम्पशन करतात की फुडें लोक तांकां मारतले, बडयतले, थंय वायलन्स जातलो, हें सगळें ते हांगा बरयता. आनी तांकां नोटीस काडटा की 2/2/2024 म्हणजे फेब्रुवारी 2 तारखेर 10:30 सुमार कोर्टान हजर रावपाचे आनी तेंच्यांनी 10,000 रुपयाचो बॉन्ड भरपाचो आनी 6 म्हयने तेंच्यांनी कसलीच एक्टिविटी, कसलोच प्रोटेस्ट ना जाल्यार कसलोच आवाज तेंच्यांनी काडपाचो ना म्हणून हें क्लियर कट ह्या नोटिसेन हांगा बरयल्लें आहा. म्हणल्यार हो हिंदुत्व सरकार आयज हिंदूत लोकांक जे आपल्या घरा खातीर, आपल्या एक्झिस्टन्सा खातीर, आपल्या अस्तित्वाक लागून जे झगडटा, आयज तेंकाच ते टेररिस्ट करता. आयज तेंच्याच आमच्याच गांवांत आमी नॅक्सलायट नाल्यार आमी टेररिस्ट जाले. सो हे जे BJP सरकार आसा पळय, हे जे करता, हे BJP सरकारान थांबोवपाक जाय. असले नोटीसी हेच्या पयलीं आर्जीक म्हाका आमच्या भुरग्यांक खूब टायम येयल्ले आसा आनी हे आमी फेस केल्ले आसा. कित्याक जेन्ना BJP सरकाराचेर आवाज कोण काडटा पळय तेन्ना अशे नोटीसी धाडून तांकां धमकोवप, तांकां भंय घालप, हे BJPची स्टायल जाल्या. ही डेमोक्रेसी उरलेली ना, आता लोकशाही उरलेली ना, ही एक हुकुमशाही जाला, ही एक डिक्टेटरशिप जाल्ली आसा BJPची. म्हणजे तांकां जाय ते तूं तेंच्यांनी करपाक जाय. म्हणजे तांकां जर तुजें घर जाय तुवें घर दिवपाक जाय, तांकां जर तुजें अस्तित्व जाय तुवें अस्तित्व तांकां दिवपाक जाय, तांकां जर तुजें जॉब जाय तेंचे जॉब तुवें मायग्रंटांक काडून दिवपाक जाय. हें सगळें ह्या BJPचो प्लॅन आसा आनी हे BJPची स्टायल ऑफ वर्किंग आहा. सो हांव लोकां कडेन इतलेंच मागता की ह्या BJPचे हिंदुत्वाच्या जे पॉलिटिक्स करता, ह्या हिंदुत्वाच्या पॉलिटिक्साक तुमी पिशे जावं नाका. कित्याक आयज हिंदूच लोकांक गोंयांत सगळ्यान चड त्रास करताय. ते मागीर पर्यमळ जावं, ते मागीर केरी जावं, ते मागीर उसगांव जावं, ते मागीर बोमा जावं, ते मागीर IITक लागून जावं, कितलेशे अशे जागे ज्या जाग्यार हिंदूंचेच प्रॉब्लेम हे क्रिएट करता. सो हे सगळे लोकांनी अंडरस्टँड करपाक जाय. आनी BJP सरकाराक सांगपाक सोदता की आतां 2024ची इलेक्शन येता,
तुम्ही जे आमच्याच गोंयांत आमच्याच गोंयकारांक टेररिस्ट कशे ट्रीट करता, माफिया गुंडा कशे ट्रीट करता, तांकां नॅक्सलायट कशे जे ट्रीट करता आनी ऑफिशियल असली स्टेटमेंटां करता की गोंयकार एरोगॉन्ट ते लोकल आसा ते वायलन्स करतले, लॉ एंड ऑर्डर ब्रेक करतले, हे जे सांगता पळय हे आमकां तरी मान्य ना. आमी सरकाराक इतलेंच सांगता की हे तुमी काडला हे फाटीं घेवचें.